रॅली आसची ना ती थंय मशाल पेटयली वयतली आनी आमचे कार्यकर्ते घेवन ती उबे रावतले. ह्या मशालीच्या उजवाडान गोंयच्या सगळ्या आमच्या नागरिकांच्या मनान एक उजवाड पडचो हेच्या खातीर तो अवेरनस कार्यक्रम आसा आनी त्यामुळे आमी जें कितें करूंक सोदता त्या संबंधी जाणीव करून दिवप आनी तितूंतल्यान खंय तरी थोडेशें एनलायटन करप अशा अर्थीन ती मशाल आसा. तरी तुमकां लोकेशन मेळोंक ना कोणतं प्रेशर बीन येता तुमकां सर? वी आर सर्चिंग फॉर प्रेशर म्हणजे अजून तरी म्हाका तसो रिस्पॉन्स मेळोंक ना. प्रेशर तुमी जाणा 70चो प्रेशर कितें आसता तो. कारण ह्यान पयलीं आमी जी एक सभा आयोजीत केल्ली त्याच्या दुसऱ्या दिसा आमचो कार्यकर्तो जो आसा थंयसरलो समीर गोवेकर हेजे रेस्टॉरंट मोडपाचो प्रयत्न जालो तेजो आमी निशेधूय केल्लो आसा आनी ते परते रिस्टोर करपाची जबाबदारी आमी इनफ इज इनफ गोवा घेतले आनी आमी पळयतले की अशें ना की आमी आमच्या कार्यकर्त्यांक वाऱ्यार उडयतले. सो आमच्या तर्फे प्रयत्न आसतलो की एक शक्ती पूण तेज्या खातीर जी शक्ती उबी करूंक जाय ती शक्ती एकठावपा खातीर म्हणून सद्या आमी वावुरता आनी ती शक्ती जेन्ना एकठांय जातली न्ही सगळ्यो गोश्टी जाग्यार पडटल्यो अशी आमकां खात्री आसा. ते 70 जातलेच 70 आमी करतले. आमी 12 तालुक्यांनी म्हणला. स्वप्नीश बाब, ह्या देशाचो सगळ्यांच्याकय व्हडलो हायकोर्ट अलाहाबाद हाजो रिटायर्ड चीफ जस्टीस फार्दिन रेबेलो आनी मुख्यमंत्र्याक तेचे 10 चार्टर दिल्ले. ताजे कितें रिस्पॉन्स अजून मेरेन आयला? एक सादारण मनीस न्ही तो, एक रिटायर्ड चीफ जस्टीस आनीक राष्ट्रपतीशी बरयल्ले. ताजो रिस्पॉन्स कितें आयला तुमकां आतां? ना अजून तरी चीफ मिनिस्टरा कडल्यान कांय येवंक ना रिस्पॉन्स. पूण आमचे प्रेसिडेंटाक बरयल्लें तेंचे कडल्यान एक कम्युनिकेशन येयल्लें की दे आर कन्सिडरींग इट म्हणून, म्हटल्यार कम्युनिकेटींग टू द स्टेट गव्हर्नमेंट इन दॅट वे. Like, subscribe, and get notified.